साल्वेज ऑपरेशन उदकान जेन्ना आसता तेन्ना डिफिकल्टीज खुबशे येता, कित्याक ते अंडर वॉटर काम करचें पडटा डायवर्स हाडून. ते डायवर्सांची थंय एक म्हणजे चिखल आसा, त्या डायवर्सान सुद्दां विजिबिलिटी क्लियर ना. चेन जर घालपाक जाय जाल्यार इवन डायवर्साक भितर दिसना तांकां, कित्याक चिखल, एब्सोल्युटली चिखल आसा. सो ते we face, but we'll succeed. आनी कितलो टायम दितलो असो? Next 4 days we should be able. 4 दिसांनी ती वयर येतली? We are trying to, आमी ती 4 दिसांनी काडपाची ट्राय करता. Okay, thank you. So from whom this contract has been given to salvage? साल्वे आम्ही मशिनरी साल्वेजरा कडल्यान येता, दोन साल्वेजरा कडल्यान. म्हणजे एक म्हणजे कनिष्क कनिष्क साल्वेजर आणि दुसरो विनय दीप enterprises. What is the cost of this? Do you know? C, it is, आम्ही प्रिन्सिपली अप्रुव्हल घेतला गव्हर्मेंटाचे की आता, see, it is not like you use this, there are trials and error method, but आम्ही त्याचे रेट्स घेतले. ह्या रेटीन आम्ही ह्या आता 10 आयटमाचे रेट घेतले जाल्यार 10 आयटम काय जावचे ना, तितून चार आयटम जातले. त्या प्रमाणे आमी तेंचे कडल्यान बिलां घेतले. And what would be the approximately the cost would be? I cannot tell you right now, but we have taken, should be around 25 to 30 lakhs. Sir, अशी परत घडणूक घडोवंक जायना म्हणून कितें सर तुमी? आमच्या स्टाफाक स्ट्रिक्ट कंप्लायन्स करची पडटाली. आमचो जो फेरीबोटीचे स्टाफ 24 वर आसता, त्यांची ड्युटी आणि जो पात्रांव आसता, he is the owner of the ferryboat when he is on the boat, so तेंच्यांनी अलर्ट रावचें पडटलें आनी आमी तेजे प्रमाणे तांकां इन्स्ट्रक्शन आनी कितें तरी एक्शन घेवचें पडटलें. एडिशनल मशिनरी तुमी मागयतले काय, जे ती मशिनरी आतां आसा ती आतां उदीन काडटले तेंची? आता आयज पर्यंत आमी जी मशिनरी आसा ते प्रमाणे ट्राय करतले. जर आयज सांजचे पर्यंत डिसिजन घेतले, जर जायना जाल्यार एडिशनल मशीन हाडच्यो पडटल्यो. व्हडल्यो cranes? Crane, what ever required. आमी मशिनरी क्रेनच अशें न्ही, आनी कितें जाय जाल्यार आमी तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.